हे आमकां कंट्रोलसान पणजी कंट्रोलसान फोन आयलो की हांगा उजो पेटला म्हणून मलकाणी दाबा केवणावळ दाबा थंय आमकां कॉल येयलो म्हणटकर आमी पळोवपा येयले. पळयल्यार सगळ्याक जंगलां हेका शेतांत तेन्ना सगळ्याक घर तेकोन आसता उजो पेट्टा म्हणटकर आमी स्टार्ट केलें की आमचो क्रू आसा तो स्टाफ अर्दे आमी ताळे घेवन धाडलो एक सायडच्यान आनी आमी एक गाडी घेवन यावदान मळांतल्यान गाडी वयता तशी शेतांतल्या जमनींतल्यान आमी हाडली. म्हणटकर आमकां जाता तितलें आमी ट्राय केलो की शेतांतली एरिया जितली पेट्टा ती सायडच्यान घरां आसा ती सेफ जावपा जाय म्हणून आमी हो हलोवपाचो प्रयत्न केलो. म्हणून आमी तो शेतांतलो हो क्लियर केलो. आमी आतां सद्या पेट्टा तो फॉरेस्टान पेट्टा म्हळ्यार फॉरेस्टान पेट्टा तो आमी तो तेजे खातीर फॉरेस्टान ताका सांगला की तेजी मातशें तुमी करा म्हणून उपाय ते आमचे कडेन कांय ना म्हणून फॉरेस्टरान वचपाचें. ओके. आतां वयर उजो पेटलो ताका तुमकां वचपा थंय मेळना आमचे कडेन ते गाडी वचना म्हणटकर आमी थंय कांय करूं शकपाना न्हू. गाडी जेन्ना वता जाल्यार आमी पालोवंक शकताले. नमस्कार. सांग्यार व्हडशे दोंगर जो देवळामाळ दोंगर आसा ह्या दोंगराक कोणी तरी अज्ञात व्यक्तीन उजो घातलो आनीक सरावंडींग जी एरिया जी आसा काजू बागायत आसा ह्यो सगळे लॉस जाल्ले आसा. ज्या टायमार काजूचे पीक येवपाचें अशे टायमार हांगा उजो घातलेल्या कारणान सगळे काजूय बीन करपन गेल्ले आसा. थंय सायडीन जे हें आसा शेत आसा ताकाय उजो गेल्लो आसा आनी मोठे प्रमाणात लॉस हें जाल्लें आसा. वर्सान वर्स हो उजो जो आसा तो कोण तरी घालता आनीक हेजे जे आसा लॉस जे आसा ते जे काजू बागायत आसा किंवा शेत करपी हेंकाय जाता. अग्निशामक दल जे आसा कुडचडे हेंच्यांनीक जे बंब आसा उदकाचे हे वचून ते उज्याचे कंट्रोल करपाक प्रयत्न केल्लो आसा. आनीक पळयतात की वर्सान वर्स हो उजो घातलो वयता आनीक ह्या उज्या खातीर खूब त्रासूय बी जाता आनीक कोण तरी हो घालता पूण कोण हो अजून समजलो ना. गेली अनेक वर्सां जालीं हो उजो घालपाची प्रथा जी आसा ती चालूच दवरली आसा. म्हणटरीक उज्याचे कंट्रोल करपा खातीर जो प्रयत्न जो आसा तो अग्निशामक दलाचे जवान जे आसा तेंच्यांनी केल्लो आसा. पूण लॉस जे आसा ते लॉसय बीन मोठ्या प्रमाणात हांगा जे काजू बागायतदार आसा तांकां जाल्ले आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.